सुरवातीचें गीत गावया. आपयलाय म्हूण आमकां. आपयलाय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या, हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया. ओय रुबारून आमची गरीब काळजां, आयज तुका दिता कोतकोती तारका. ओय रुबारून आमची गरीब काळजां, आयज तुका दिता कोतकोती तारका. आमी चोडलान तो देव सोरपोत वेदा, भियोन पूण मोगान आयल्या ह्या वेळार. पाय कोर किरकोळ काळजां आमची तोयार, दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. पाय कोर किरकोळ काळजां आमची तोयार, दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज 26 तारीख जुनाची आनी आयज हांव कितें तें मीस भेटयता. एक आवयक लॉरेटा फेर्नांडीस ई ब्रागांजा, आवय एडविन रूथ देरिकांची. आयज ताका इतलीं वर्सां भरतात देवाचें देणें. देवाक दिनवासता हांव तुज्या देण्या खातीर. एक आवय कशी घरकान्न कशी आपलें घर तिणें मोगान चलयलें आनी ह्या वेळार तिच्या घरकाराचो उगडास आमी करता. येवलार थंय जायते वर्सां जेवन सर्गीच्या सुखाक बापान वेला ताका दिन ताचे खातीर ताच्या देण्या खातीर देवाक दिन वाचता. आनी आयज लॉरेट ही आमच्या भयणे खातीर दिन वाचतना तिका बरी भलायकी आमी मागता. जशें ताची भुरगीं आसात, नातरां आसात, तांकांय कुशळकाय खंयसर तरी आसा कुशळकाय तांकां मागता. आनी आमी सद वांटो घेतना तिचे खातीर मागतना, तिच्या कुटुंबा खातीर मागतना आमी जायते बडी चुकल्या. घडये आवय कशी चुकल्या, घडये भुरगीं कशी आमी चुकल्या. देवा तांकां बक्षणे मागुया. घडये कुटुंबांत वांगडी कशी आमी चुकल्या, देवा तांकां बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, थोडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत मागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर घडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचत. त्या दिसांनी
मामरेच्या सिंदूर रुखाशी अब्राहमाक सर्वेस्पर दिसती पडलो. अब्राहम दिसाच्या चड चड गरमेच्या वेळार तुंबूच्या दारार बसलेलो आसलो. वयर पडून आपणा बोगलेक ते एक मनीस उबे आसात म्हूण ताणें पळयलें. तांकां पळयना फुडें तुंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी धोरणीर सरपडून ताणें म्हळें, सायबा, हांव तुका मानवलो जाल्यार तुज्या चाकरा सुशिलो कुडसरून नाका म्हूण हांव प्रार्थितां. म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुयात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. हो इल्लो उंडो हाडटा. तुमी फुडें वेच्या आदीं तो खावन घोटाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घराशी तुमी पावल्यात. ताणें म्हळें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्राहम सारा रावताली ते तुंबशी तिका सांगूंक सुटसुडीत गेलो. ताणें म्हळें, सट करून पिठाची 3 मापां मोड आनी भाकरी कर. उपरांत गोरवाशी धांवून ताणें एक थंडणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना दय, दूद रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांचे मुखार मांडली. ते जेवंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. ताणें ताका विचारलें, सारा तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हळें, फुडल्या वर्सा चुकयनासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुजे घरकान्नीक एक भुरगो जातलो. तुंबूच्या दाराशी अब्राहमा फाटल्यान रावून सारा ही गजाल आयकताली. अब्राहम आनी सारा म्हातारी जाल्ली आनी उतार पिरायेर पावलोले आनी साराक म्हयन्याचे जावपाचें बंद जाल्लें. सारा हसली आनी आपणाच भितर म्हणूंक लागली, हांव उतार पिरायेर पावलोली आसता आतां म्हाका कुडीचो भोग आनीक मेळटलो. म्हजो घोवूय म्हातारो जाला. तेन्ना सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें, हांव म्हातारी आसता एका भुरग्याक जल्म दीन अशें म्हणून सारा कित्याक हसली? सर्वेस्पराक कितें अवघड म्हूण आसा? फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर परतून येतलो तेन्ना साराक एक भुरगो जातलो. सारान फट मारून म्हळें, हांव आसूंक ना, कित्याक ती भियेलोली. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, ना, तूं आसलेंच. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्परा वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक साकुनेचे दीस घाली. सगळे पिणकां म्हाका भागी म्हणटल्यो. सोल बोलिस्तान म्हाका केली अजापां, पवित्र उरची सदां उरची ताचें नांव. जपा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतले आतां आमचो देव पिळगे पिळगेन काकूत दया दाखयता. आपलो बोलीस हात उबारून सर्वेस्पर काळजान मनान गोड धरतल्यांक धांवडायता. जपा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरा वयले शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलेल्यांक दादोस करता देण्यांनी,
ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पडtina जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाडटा म्हज्या तारखा देवा सोबे मुरगोडटा उद्गार सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय ताणें आमचो पिडारूक काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे सूख वर्तमान महिमा तुका समिया जेजू काफेरनावांत भितर सरलो थंय फुडें सरून एका शतपतीन जेजू भरातून मागलें सायबा म्हजो चाकर घरान आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा जेजून ताका म्हळें हांव येता आनी ताका बरो करता परतून शतपतीन म्हळें सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना एक उतर मातूंक लागी आनी म्हजो चाकर बरो जातलो तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसात तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो येता दुसऱ्याक ये आनी तो येता म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हळें हांव तुमकां खरें सांगता येदो व्हडलो भावार्थ शतपतीचो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना हांव तुमकां आनीक सांगता उदेंत येवन सोमतेन जायतीं जाणां येतल्यांनी अब्राम इजाक जाकोब हांच्या सांगाता सुरगीच्या राज्यात जेवणाक बसतलीं पूण राजपुतांक भायर कालोखान उडयतले थंय लोक रोदून आनी दांत किल्लूनच आसतलो आनी जेजून शतपतीक म्हळें तूं वच तुवें सत मारलें ताचे परमणे तुका जावं आनी त्याच वेळार चाकर खंय बरो जालो आनी पेद्रुगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान हातुरणार पडलेली देखली जेजून तिच्या हाताक धरिना फुडें तिचो जोर पडलो उठून ती जेजूचो परामर्श करूंक लागली सांज जातोच देंवचार बसलेल्या जाय त्या जाणांक जेजू सरशी हाडली ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगळ्या वायटाकारांक बरी केली ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भल्लिको आपणाचेर घेतल्यो अशें इसायास प्रवाद्यान सांगलेलें तें पाळोवन आयलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वकाणी तुका क्रिस्ता बाबडीन चड नियाड न्हय पयल्या वाचपान आमी अब्राम सारा हांची खबर आयकल्या म्हातारी जाल्ली आनी म्हाताऱ्यांक भुरगीं जायना अब्राहम भावार्थाचो बापूय देवाचेर भावार्थ आसलो ताका साराकूय देवाचेर भावार्थ आसलो आनी हे दूत आयिल्ले ताच्या घरान पावणे कशे ते म्हणटा साराक भुरगो जातलो सारा हांसता आरे हांव म्हातारी जालें म्हजो घरकारूय म्हातारो जालो आमकां आनी कितें भुरगें जातलें तो आतां देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देवाच्यान जाता हें करूंक असलें आयज आमी जेजू पळयता थोडे थोडेसो पिडा रोग बरो करता ते सतपथीचे तेजे घरा वचून सुद्दां तो ताका बरो करता ताचो भावार्थ पडटा तो बसून सोदपाचे बसून म्हणटा तूं आमगेर येवची गरज ना तूं एकूच उतर उलय हे पाव तुज्या उतराक पदवी आसा चाकर बरो जातलो इतलो भावार्थ ताका जेजू म्हणटा असलो भावार्थ पडत आनी चाकर बरो जाता
जेजू न्हीच पिडा बरें करता पूण देंवचार बसल्ल्यांक सुद्दां सुद्दां बरें करता अशें म्हणटा तें उतरां. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भल्लिको आपणाचेर घेतल्यो. जेजू जेन्ना खुर्सार गेलो तेन्ना सगल्यो भल्लिको त्या खुर्सार आसा. माथ्याचे केंस ते पांयाची नाक्षी पर्यंत जेजू सगलो कश्टवलो कुडीन आत्म्यान मनान सगल्यो कुडा जे आमकां कुडीक जाता त्यो पिडा ताणें आपणाचेर घेतल्यो आनी आमकां पेकोवण्या हाडली. आमी ह्या काळार आसा कोरोना व्हायरसाच्या जायना काय पिड्याक वचना जाता देवाच्यान जाल्यार सगळें जाता. आनी जेजूच्या उतराक पदवी आसा. जो जेजूचेर विस्वास उरता हो शतपती जावन तशें आतां काल दुसरे मनीस आसले पूण जेजूक म्हणटा तूं एकूच सुतर उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो इतलो भावार्थ आसलो. असल्या वेळार हे महामारीच्या वेळार आमकां असलो भावार्थ जाय. जेजू एकूच सुतर उलय आनी हे पिडा पयस कर आमचे वेले वायट पयस कर आमकां भावार्थ जाय. जेजूचेर आमचो भावार्थ करया. तो जेजू आमच्या काळजान येतलो आमच्या कुडीन येतलो आमकां गोठाय बोड मागुया. आमी भेटवणी करच्या आदी थोडी मागणी आमी करुया. प्लस खातीर मागुया की पवित्र सभे खातीर पापसाबा खातीर ताणें आपले पोरजेक क्रिस्ती पोरजेक जेजून दाखयल्या वाटेन चलूं. मागीर सगळ्या देशांच्या सरकारां खातीर सगळे देश चलयतले आनी ह्या मारीच्या वेळार लोकांक पावूंक जिवीत सांबाळूंक आनी केळी ते पिडे आड झुजूंक अशें मागुया. आयज वाडदीस पाळटले लोरेटा एक आवय तिका बरी भलायकी मागुया. देवान तिका खुशालकाय दिवची. तशेंच तिच्या भुरग्यांची रेडवीन जावं देरीक आपलो तरेतरेचो वावर करता ताचें कुटूंब आसा घरकान्न आसा भुरगीं आसात तांकांय खुशालकाय बरी भलायकी मागुया. तांच्या वावराचेर तांकां खुशालकाय मेळो. सुनो आसात नातरां आसात. तशें रूथ पयर आसा पुर्तुगालाक आसा आपल्या कुटुंबा सांगाता भुरग्यां बरोबर. तो तांकांय बरी भलायकी मागुया खुशालकाय मागुया. तांच्या वावरान तांकां येस मागुया. आनी आमकांय सगळ्यांक देवाची कृपा मागुया. हे पिडे वेळार आमकां राग आनी सांबाळ म्हणून सगळ्या वायटान न्हय पिडेंतली पूण सैतानाल्या चपके देंवचाराच्या चपक्यांतली सुद्दां आमकां सोडय म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. उंड आमी भेटोवया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक देवाचो पूत मनशा समाजाचो भागीदार जातलो. तशेंच ह्या उदका आनी दाकासराचे कणे वरवीं ताच्या देव सैमांत आमी वांटो घेवपाक. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता. ते तुका मानता तसलें जावं. म्हजे कटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा. म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सोदपोतबेदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वांकडणेचो यत्न मानून घे. ह्या यत्ना वरवीं आमच्या अंतस्करणाक शुद्ध कर. अशें तुका मानता तसलें जावं आमच्या काळजाची भक्ती आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया ती सर्वेस्वरात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर परबेदारा आनी सासणाच्या देवा सर कडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमची दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनांत तुजी वळवी बिलकुल चडना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक विचारी जेजून उंडो घेतलो बाबा तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातूस जेजून कास घेतली बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळचें तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो घुट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता तुज्या येण्यात आमी ओतरेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक आख्खे प्रितुमेचेर विस्तार आख्खे संवसाराक शिंपडलेली तुजे प्रितुमेचेर पोरजेचेर तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा फिलिप नरी आमचे गवडी बापान सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांची आमच्या भाव भयणीची खंय भाशेन येवला ह्या लोरेताच्या घरकाराची तशें तुजी आवय बापूय बिबीत जावं तुजी घरकान लागशिल्ली जी घरची मरून गेल्यांत तांचे सगळ्याची काकूट कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसा तुजे पडसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता एमिसान वांटो घेता घडये ऑनलायन एमिसान वो मोबायलाचेर मिसान वांटो घेता तांचेर सगळ्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई आनी सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्योन धरून दोता
San Giuseppa, San Mother Teresa आनी सरकणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे बापाक धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशन उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी. आनी तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिया. शांती. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवूंक वेता. ती आमचेर झुट्टी आनी कासाडी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन सर आमकां वायटांतली आमकां निवार, राख आनी सांबाळ, पेकोवणी आनी वखद दिव. ह्या मिसान वांटो घेतल्यांक तांकां कमी मेळना, पूण तांच्याय काळजां दी, तांच्याय काळजांक भिराड कर. तांकांय पेकोवणी हाड, भलायकी दी. पोस्तो जेजू आमच्या काळजांत येता. जे सतपतीन म्हणली ते उतरांनीच आमचो भावाक ताका घेतना आमी सुभागी जावंक जातना तोच आमचो जाबाब जावं दी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. Noma tuka kortam Jesu Moima tuji gaitam Jesu Kitlo doya Kitlo moga Amcho mogacho Jesu Noma tuka kortam Jesu Moima tuji gaitam Jesu Kitlo doya Kitlo moga
आमचो मोगाचो जेजू आमचो मोगाचो जेजू प्रार्थया दयाळ बापा तुझ्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवे करता परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां कात्रेन मेळो शिकय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे मीस आमी भेटयला डायरेक्ट हे आमचे एडवीन रूथ दरेकांचे आवयक तांच्या भुरग्यांची खुशी जाली मीस करचें रिकॉर्डिंग करचें आनी त्या फाल्यां पासून दीस ह्या जल्मा दिसा हे आमच्या आवयक दिवचें तर भुरग्यांचो मोग आपल्या आवय सवें तर ह्या आवयक बरी भलायकी मागल्या आनी भुरग्यांकूय खुशालकाय आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो तुमचे सभे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वड आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आतानी सासना